देव बरो दीस दिवन आमकां हांसूं मोग. मोग म्हळ्यार देव. देव म्हळ्यार मोग. म्हळ्यार देवाक आनी मोगाक विंगड करूंक साध्य ना. आनी तो मोग आमकां जाणा जायचे जाल्यार बापाचो मोग जेजूक मात्र कळीत आसा. आनी तो मोग जेजू क्रिस्तान आमकां कर्ण दाखयला. आनी जेजू म्हणटा, "हांवें तुमचो तसोच मोग केला. कशें बापान म्हजो मोग केला, तशेंच हांवें तुमचो मोग केला आनी ह्या मोगांत तुमी थीर रावा." आज मोग म्हळ्यार आमकां संवसाराच्या दिश्टीन आमी पळयल्यार आवयचो, बापायचो, भुरग्यांचो आनी कितें सकट मोग म्हणून म्हणटा आमी, तो मोगाक त्या मोगाक आमी पळयता. तो सकट मोग स्वार्थान भरलेलो मोग. पूण बापाचो मोग थंयसर कसलोच स्वार्थ ना. बगर तो मोग थंयसर त्या मोगाची लांबाय, रुंदाय, उबाराय आनी गुंडाय आमकां मेजूंक जायना. माप मेजाप ना. एका पातक्याक देवान ताच्या एकल्याच पुताक धाडन ताणें ताच्या सॅक्रिफिसा वरवीं ताणें केल्ल्या त्या त्यागा वरवीं त्या क्रुसार उमखाळून आमकां मोलाक घेवंक ताच्या पुताक समेत ताणें थंयसर मरण दिवंक फाटीं सरूं ना. असलो मोग आमकां वर्णूंक जायना आनी जेजू आपयता ह्या मोगान तुमी येया. हे एक आपोवणें जावन आसा. ह्या मोगांत तुमी थीर रावा. हो मोग पळया, हो मोग साका, साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक. कसो हो मोग सागचो. पवित्र आत्म्या वरवीं मात्र हो मोग आमकां साकूंक जाता. ताच्या उतरां वरवीं केदाळा उतराचें प्रकटन आमचे भितर जाता. ह्या क्रुसाचो मोगाचो प्रकटन आमच्या भितर जाता आसतना आमच्या अंतस्करणांत तो मोग हाडचो पवित्र आत्म्यान जावन आसा. आनी तो तो मोग आमचे ते आमकां संपूर्ण करता, आमकां दादोशी करता आनी थंयसर ताचो संतोष आमचे ते आनी तो संतोष सगळो भरपूर जाता. हांगासर खंयची जात कात म्हणून ना, खंयच्याय थंयसर धर्माक मात्र न्ही हो मोग, बगर हो मोग हर एका लोकाक वय हे आमकां पळोवंक मेळटा दंदुतांक थंयसर कळीत जाता की सुदैवांक मात्र न्ही बगर अन्य जातीच्यांकी केदाळा ही शुभ वार्ता सांगतात. जेजू क्रिस्ताचें मरण, पुनर्जीवनपण हे शुभ वार्ता तांकां परगट करता आसतना पवित्र आत्मो तांच्या भितर येवन पवित्र आत्म्याचो अभिशेक तांचे थंय जावन तांणी थंयसर ताच्या उपरांत पवित्र स्नान काणयोचे आमी पळयता. वय हातूंत ते तर्काक ते रावतात पूण तांकां कळीत जाता हे सकट पवित्र आत्म्याचें काम. तर भाव भयणीनो आमी कितें करन न्ही हो मोग आपणावंक जाता. बगर हो मोग आमच्या भितर प्रकटण जाताना केदाळा शुभ वार्ता आमी आयकत हांव तवळ शुभ वार्ता आमकां ताच्या मोगान भरता. आमकां मेळचे व्हडली दादोसकाय कितें जावन आसा म्हळ्यार तो पवित्र आत्म्या मुखांतर तो मोग आमच्या भितर येता आनी तो मोग आमकां संपूर्ण करता. तो मोग आमकां जेजू बरी करता. ह्या संवसारांत जेजू बरी जावंक आम्हा सर्वांकी आपोवणें जेजू दिवन आसा. कित्याक देव मोग जावन आसा आनी ताचें तें मोग सोडून दुसरें कितेंच ना. आनी तो मोग आमचे भितर आयिल्ल्या वेळार आमी ताचे बरे एकामेकाचो मोग करूंक शकता. आमेन.